जेजू म्हज्या इश्टा म्हज्या काळजांत तुज्या सांगशी म्हाका रिगुलो कितलो लोक आसा तोळीर म्हज्या कोर्तार सोडून पयस पयस गेला परतून येवून मानकाला घालूंक लज दिसता जेजू म्हज्या वोगोस म्हाका सगळ्यांक तुमकां देव बरो दिसत्यो करपादे आनी मागीर मोगाचो येवकार तुमकां सगळ्यांक आयचे मिसाचे भेटेन आयची मिसाची भेट आमी भेटयता हांव सोंपून गेल्ल्या लावरेंत आनी गिलेर्मिना बार्बोजा हांच्या ओतम्या पासत देवान तांकां सर्गीचे सूख फावो करूंक हे भेटेन मागुया आमच्या मागण्यांत दवरुया आयज मार्कुस आनी मिली आपलो आयज लग्नाचो दीस मनयतात देवान तांचेर आनी तांच्या घराब्याचेर आशिर्वाद घालूंक मागुया बेनिशा फेर्नांडीस ह्या भुरग्या पासत मागुया जे बरें ना देवान ताका पेकोवणेचो हात लावूंक आनी बरें करूंक ताचे पासत मागुया आनी आमची फिरगुजीची 400 वर्सां भरतात तेन्ना ही तयारी आमी बरे भाशेन करूंक आमकां बरें मन एकवटाचें मन सहभागिलीपणाचें मन मागुया हेर सगळी आमची मागणी इल्लोसो वेळ ओगीच रावन देवा मुखार दवरुया बापाची आनी पुताची आनी पवित्र आत्म्याची नांवी आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कृपा बापाचो मोग आनी पवित्र आत्म्याचो एकवट तुमचे सवे आसूं वेचीक पूत भावा भयणीनो ह्या वेचीक पुताची वपार आमी जायते पावटी आयकुल्या आयज आनीक एक पावटी आयकतल्या किरीत भाशेन 2 उतरां एक वचप आनी एक येवप आमच्या जिवितांत जायते पावटी वचप जाला आनी जायते पावटी येवपूय जाला जाल्यार हे आमचें वचप आनी येवप कोणा कडल्यान जाला देवा कडल्यान तावन पयस काय देवा लागीं जायते पावटी कडेन आमी देवा कडलीं पयस गेल्या आमकां कोण बरें करतात तांचे कडलीं पयस रावल्या असलें आमच्या चुकीचें देवा लागीं भोगसणें मागुया हांव पातकी सत्कृदार देवा आनी तुमकां भाव म्हजो गुन्यांव चारून सांगता मनान चिंतून मनान चारून वायट आदरान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्या म्हजो अपराध म्हजो बरो अपराध ह्या पासून पागेती सदांच वाडवारी सगळ्या देवांनी वता आनी तुमकां भाव म्हजे खातीर सर्वेस्तर देवालाय विनोदी करात म्हूण प्रार्थून मागता सर पदवीदार देव आमची काकूत करूं आमची पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावूं सोम्या काकूत कोर क्रिस्ता काकूत कोर सोम्या काकूत कोर प्रार्थुया सर्वेस्पर आमच्या मोहिमेवन देवा ह्या संवसारान आसतनाच पवित्र देण्यांनी सर्गीच्या जिवितांत तूं आमकां वांटो दिताय तर आमी ह्या संवसारांत आससर तूंच आमचें जिवीत चलय आनी तूं आसाय त्या सासणाच्या उजवाडाक आमकां पावय ही आमी मागता आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता वरवीं तो खरो देव तुजे सवें पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता देवा सासणाच्या सासना मिकेस प्रवेदाच्या पुस्तका वेलें वाचप तुजे पोरजेक बोडी घेवन चोरवाक व्हर ही पोरजा तुज्या दायजाचो हिंड ती एकसुरी रावता एका रानांत आनी भोंवती आसात मैदानां पुर्वीच्या काळार ती चोरवाक वेताली तोशीच तिका आतां बासोन आनी गिलियेत गांवांनी चोरवाक वचूं दी इजिप्तांतलो तूं भायर सरलोय तेन्ना तुवें केल्लें तशें
आमकां विस्मितां पळयशी कोर. तुजे असलो देव आनीक खंय आसत? तूं गुन्यांव काडून उडयताय, खोटेपण रोखडेंच बोगशिताय. तूं पोटान राग दवरिनाय, पूण काकूट दाखोवन संतोसताय. आनीक एकदां आमची काकूट कोर, आमचे गुन्यांव मोस्तून उडय. सगळीं आमचीं पातकां दर्याचे कोरीक उडय. मागा आमच्या पुर्वजांक सुपूत दिलोय, ताचे पोरमाणें जाकोबाक विस्वाशी राव, आब्राहामाक काकूट दाखय. देवाचें उतोरें. देवाचे उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब जातलो. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. सगलीं बरोबर म्हणुया. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर. सगल्या मनान, काळजान आनी शोकतेन ताच्या पवित्र नांवांची वाखाणणी कोर. ओतम्या म्हज्या सर्वेस्पराची वाखाणणी कोर आनी ताचे उपकार कदींच विसरूं नाका. आमचो जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. तोच सगळे तुजे ओकमान बोगशिता, सगल्या वायटाक ओकोत दिता. तो तुजें जिवीत फोंडांतलें निवारता. तुज्या माथ्यार मोगाचो आनी कोणवालायेचो मुकूट घालता. आमचो जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. ताचो क्रोध सदांच उरता तसलो न्हय. तो सदां काल राग धरून रावचो ना. आमच्या पातकांक फावो ते मापान तो कास्त लायना. आमच्या गुन्यांवाचें फावो तें फारीकपण मागिना. आमचो जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. प्रितोमे परस सोर्ग जितलो उंच उंच आसा, तितलो व्हड ताची भोक्ती करतल्यांताय ताचो मोग. उदेंत आनी अस्तोंत जितलीं एकामेकाक पयस पयस आसात, तितलीं पयस तो आमचीं पातकां काडून उडयता. आमचो जबाब. सर्वेस्पोर सगलोच कोणवालाय आनी माये मोग. उद्गाराक सगळीं उबीं रावया. हांव उठून म्हज्या बापाशी वेतलों आनी ताका म्हणटलों, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड चूक केली. सर्वेस्पोर तुमची सवे आसूं. लुका प्रमाणे जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान. एक दीस दोन वसूलदार आनी वायटोवी मनशां जेजू उलयता तें आयकूंक ताची शीं येताली. आनी फारिजेव तशें धर्मशास्त्री गुणगुणून अशें म्हणटाले, हो मनीस वायटोव्यांक बरे भाशेन घेता आनी तांचे सांगाती बसून जेवता खाता. आनी ताणें तांकां ही वपार सांगली. कोण एका मनशाक 2 पूत आसले आनी तांचे मदल्या धाकट्यान बापायक अशें म्हणलें, बापा, म्हाका पडटा तो दायजाचो वांटो म्हाका काडून दी. आनी ताणें तांकां दायज वांटून दिलें. आनी थोड्या दिसां भितर धाकटो पूत आपणाचें आसलें तितलेंय एकठांय करून भायर सरून एका परक्या पयशिल्ल्या गांवांत गेलो. आनी थंय मस्तें जिवीत जिवन ताणें आपल्या दायजाची वाट लायली. आनी ताणें सगळें ओगडावन उडयतच त्या गांवांत एक खोर भूक पडली आनी तोय अडचणेक सांपडलो. तेन्ना वचून त्या गांवांतल्या कोणेकल्यागेर तो चाकरेक रावलो. आनी हाणें ताका आपल्या शेता भाटांत दुकरां चोरोवंक धाडलो. आनी दुकरां खातात तीं सांगाचीं सोल्लां खावन तो आपलें पोट भरूंक सोदतालो, पूण ताका कोणूच दिनासलो. शेकी सोयरानांत येवन ताणें म्हणलें, कितले दिसवड्याचे मानाय म्हज्या बापायच्या घरान नाका पुरो जायसर जेवून खावून आसात, आनी हांव हांगा भुकेन मरतां. तर हांव उठून म्हज्या बापाशी वेतलो आनी ताका म्हणटलो, बापा,
हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड चूक केली. हांव तुजो पूत म्हणूंक आतां म्हाका फावना. तुज्या मानायांतलो एकलो कसो म्हाका दवर. आनी तो उठून आपल्या बापायशी गेलो. पयसूच आसतना ताच्या बापायन ताका देखलो आनी ताचें काळीज चुरचुरलें. आनी धांवून वचून ताच्या गळ्याक ताणें वेंग मारली आनी तांचे उमे घेतले. आनी पुतान ताका म्हणलें, बापा, हांवें स्वर्गाचेर आनी तुजेर आड चूक केली. हांव तुजो पूत म्हणूंक आतां आनीक म्हाका फावना. तेन्ना बापायन चाकरांक सांगलें, बऱ्यांतलें बरें एक आंगवस्त्र वेगींचे वेगीं हाडून ताका न्हेसयात. ताच्या बोटाक मुदी आनी पांयांक वाणू घालात. गुडगुडीत पाडकुलो हाडून मारात. जेवण करुया आनी बरें बरें खावून पिवून खुशाल जावुया. कित्याक हो म्हजो पूत मेलोलो, तो नव्यान जिवन जाला. सांडलोलो, तो परत मेळ्ळा. आनी ताणें जेवंक सुरू केलें. तेन्ना ताचो व्हडलो पूत शेतांत आसलो. आनी येवन घरा लागीं पावता पावता ताणें संगीत आनी नाच जातात तीं आयकलीं. आनी एकल्या चाकराक आपोवन कितें जालां काय म्हूण ताणें विचारलें. चाकरान जाप दिली, तुजो भाव आयला आनी तो सोलामुती पावलो म्हूण तुज्या बापायन गुडगुडीत पाडकुलो मारला. पूण तो जबर रागार जालो आनी परती पाडून ताणें बापायक अशें म्हणलें, पळय, इतलीं वर्सां जालीं हांव तुजी सेवा चाकरी करतां आनी तुजें उतर हांवें केन्नाच मोडूंक ना. तरी म्हज्या इश्टां बरोबर जेवंक पिवंक तुवें म्हाका केन्नाच एक बोकडो लेगून दिलो न्हय. पूण नायकिणी बरोबर आपलें दायज खावून ओगडावून हो तुजो पूत येना फुडें तुवें ताचे पासत दाटो मोटो पाडकुलो मारलोय. पूण ताणें ताका सांगलें, पुता म्हज्या, तूं सदांच म्हज्या सांगाता आसाय आनी जें कितें म्हजे लागीं आसा तें सगलें तुजेंच. पूण बरें जेवण करून आनी खुशाल जावंक पुरतें कारण आसलें. हो तुजो भाव मेलोलो, तो नव्यान जिवन जाला. सांडलोलो, तो परत मेळ्ळा. जेजू क्रिस्ताचें शुभ वर्तमान हे वखाणी तुका क्रिस्ता. सांडलेल्या पुताची वपार वो वेचीक पुताची वपार भाव भयणीनो, आमी जायते फावटी ती आयकल्या, जायते फावटी ताचेर नियाळ केला. आनी आयच्या दिसा किरीत भशेन सुरवातेक म्हणलां तशें 2 उतरां घेवया. एक वचप आनी एक येवप. हीं दोनूय उतरां आपल्या जिवितान ह्या वेचीक पुतान केली. पयलीं तो गेलो म्हणटा तेन्ना खंय गेलो? आपल्या बापाय कडलो आनी आपल्या घोराब्या कडलो पयस गेलो. आनी पयस वचपाचें कारण, थिंगा गेल्या उपरांत जें कितें म्हाका जेवपाक जाय तें म्हजे लागीं आसा. आनी तें म्हणल्यार, बापा, म्हज्या दायजाचो अर्दो वांटो जो आसा तो म्हाका दी. म्हज्या दायजान जें कितें दायजाचो वांटो जो म्हाका पडटा तो म्हाका दी. म्हणटच पयस वचपाक बापाचेंच दायज ताणें वापरलें आनी तो पयस गेलो. पयस गेल्या उपरांत हेंच दायज घेवन तो मस्तें जिवीत जियेलो आनी आपल्या ह्या दायजाची ताणें वाट लायली. आनीक एक पावटी गेला तो गेला, ज्या कारणाक लागून गेला आनी ज्या दायजाचेर एके भाशेन धरून गेला, डिपेंड जावन गेला, ताचीच वाट लायली. म्हणटूच गेल्ले कडेन खुशाल आसचे सुवातेर दुखी जालो, कॉस्टोवलो, त्रासान पडलो. आनी ताचे भाव भयणीनो आमकां पडत जाल्यार चुरचुरे दिसतले. कित्याक इतलें आसुनूय आतां कांयच नासलेल्या भाशेन तो लाचार जालो. ह्या लाचारपणान खंयचोय मनीस आपूण कोण, कितें आपणाचेर कितें आसा हें सगलें कुशीन उडयता वो विसरता. जाल्यार हें लाचारपण आयलें तेन्नाच जें बरेंपण जंय तावन गेल्लो, म्हणजे बापाय कडल्यान तावन पयस गेल्लो, तें बरेंपण उगडास येता. आमकांय जाता काय हे भाशेन जायते फावटी आमी वेताव तेन्ना वचप जायते फावटी बरें. पूण वचप कसले कारणाक लागून आनी कसलो हेतू घेवन हें एकदम गरजेचें. जरी तर आमचो हेतू वायट,
आमचें कारण वायट जाल्यार आमकां त्या वेंचीक पुताच्या सांडलेल्या पुताच्या ह्या चरित्रान आमकांय घालपाक जाता. वेता आसतना जायते फावटी खुशालकाय, सगलो एक्सायटमेंट, कित्याक सगळें म्हजे लागीं आहा, वयता, सगळी तयारी केल्या, आख्खो एक्सायटमेंट आसा. आमकांय आमच्या जिवितांत जेन्ना आमी वेता भोव करून घडये आमचेंच चिंतून आमचीच तकली वापरून थोडे फावटी रागार जावन आमच्याच घरच्यांचेर आवय बापायचेर, तेन्ना एक्सायटमेंट. दुसरें उतर येवप हें ह्या वेंचीक पुताच्या जिवितांत कोमेस जालें जेन्ना ताका कळ्ळें की आतां ह्या म्हजे लागीं कांयच जायना, कोण म्हाका कामाक पासून दवरिना, आनी कामाक दवरलो जाल्यार पासून ती दुकरां खातात ती सोल्लां पासून म्हाका मेळना, कोण दिना. तर हें लाचारपण जेन्ना आयलें तेन्ना ताचें परतून येवप मनान आयलें. हांव परतून वेतलो ज्या जाग्यार म्हाका सगळें फावो जातालें त्या जाग्यार त्या म्हज्या बापाशी परतून वेतलो. आनी भाव भयणीनो, तयारी ताणें केल्या ती आमकां दिसती पडटा. हांव कितें म्हणटलों, कितें सांगतलों बापायक, खंयचें तोंड घेवन वेतलों. आनी जें कितें ताणें चिंतलोलें तें ताणें केलें. येयलो परतून आनी तीं उतरां तो उलयलो बापा लागीं. भाव भयणीनो, आमी जेन्ना परतून येवपाचें आमचेर जायते फावटी हे भाशेन सयेक येतात तेन्ना येता हांगा परतून जायते फावटी आमी आनिकूय काळाव करता, डिले करता. आनी हाचें कारण आमी पळोवंक वचत जाल्यार हांव कित्याक वचूं, म्हजो इगो, हांव कित्याक धाकटो जावं, वचपाक जाय पूण हांव वचत जाल्यार पाय कितें म्हणटलो, हांव वचत जाल्यार तो कितें म्हणटलो, लोक कितें म्हणटलो. जायते फावटी असल्यो वस्तू घेवन जें बरें पावल आमी मारपाचें आसा तें मारिनासतना रावता. मारपाक नाका म्हणून आमकां सगल्यांक बरीं जावपाक जाय, पूण जायते फावटी आमचो इगो आनी दुसरीं कितें म्हणटलीं हें चिंतून परतून येवप देवाशी आमी सोडलां. बाबडीनो, आयज पयलें वाचप मिकेस प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें घेतलां. आनी मिकेस प्रवाद्याचें पुस्तक आमकां खरीत भाशेन म्हजेशी परतून येयात हो थीम घेवन मुखार वेता. म्हजेशी परतून येयात जाल्यार आमी बापाशी येवपाक पयले सुवातेर पयस गेल्लीं आसा काय ना हें पळोवपाक भोव गरजेचें. तर जण एकल्यान आमी आमच्या जिविताचेर नदर मारची. हांव पयस गेल्लो आसा काय, मोठ्या प्रमाणान न्हू जाल्यार ल्हान ल्हान वस्तूंनी हांव देवा कडलो पयस जायत आसा काय. आनी पयस जाता तेन्ना पयस गेल्ले फावटी त्या ल्हान ल्हान वस्तूंनी व्हडल्या वस्तूंनी हांव परतून येता काय. तर आमी आमच्या बापाशी परतून येवंक कितलेय पयस आमी गेल्यार पासून ताची काकलूत व्हडली आमकां मिकेस प्रवाद्याचें पुस्तक सांगता. तर एक काकलुतीशी आमी धांवून येवंक आमकां कुमसाराचो साक्रामेंत आसा. एक काकलुतीशी आमी परतून धांवून येवंक आमकां मिसाची भेट आसा, जेजूच्या जेवणान वांटो आसा. तर आतां हे मिसाचे भेटीन वांटो घेता आसतना हे भेटवणेन आमचें जिवीत घालुया. भोव करून असल्या मनशांक घालुया जे पयस गेल्ले आसात. आमकां खबर आसा ते पयस गेल्यात, तांकां गरज आसा नवसरणेची. तर असल्या मनशां पासत आमी करीत भाशेन मागून तांकां आयचे भेटून उबारुया. आनी आमचें जण एकल्याचें जिवीत जें घडये ल्हान ल्हान वस्तूंनी पयस गेल्लें आसा देवा कडलें तें परतून येवपाक हे भेटवणेन आमचें जण एकल्याचें जिवीत देवाक उबारुया. गायन घेऊया C21 पेज नंबर 37 C21. कितें गावताय त्या मोट्यान, कितें गावताय तेका सोयी, यादी बाबाच्या तुझ्या उदारपणान तो आमकां तूं दाखवालीन दिला.
म्हज्या भावा भयणीनो हें म्हज्यान तुमचें बलिदान सर पदवेदार देवा बापा मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे हे तुमच्या तुझ्या दाखले बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नाट्य पवित्र बिचार वाद सर्वेच पौर मानून घेवंक. दयाळ बापा ह्या संस्कारा वरवीं आमचे सोडवणेचो फोड आमकां लाभूं. आमच्या पातकी सैमाच्यो वंडावण्यो दमावंक आमकां बळ मेळूं आनी आमच्या ओतम्यांक गरज आसलेली सर्गीची देणी आमी जोडूंक पावूं. ही आमी मागता आमच्या सोडवंडारा जेजूचे नांवी. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सगळे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सर्वेस्परा थंय उबारता. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिनवासुया. हय अशें आमी करूंक फावो. सर्वेस्परा पवित्र बापा सर पदवेदार आनी सासणाच्या देवा सर्व काळयान सर्व थाय जेजू क्रिस्ता आमच्या सोम्या वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. नवी करूंक आमची मनां शुद्ध करूंक आमची काळजां फावो करताय आमकां भुरग्यांक तुज्या हो नवो काळ सोडवणेचो. आमच्यो वंडावण्यो दमावून तुजी चाकरी करूंक निर्लोभी काळजान भरताय तूं आमकां नव्या बळान. सरतल्या वस्तूंक फावो तें मोल दिवन सरना तसल्या वस्तूंचेर दवरूंक आमची काळजां बापायच्या मोगान शिकयताय तूं आमकां. देखून सगल्या दुतां भोगतां सांगाती तुजी स्तुती करून निरंतरी दिनवाशी काळजान आमी गायता. पवित्र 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 दोळबराचो सर्वेस्पर तूं स्वर्ग आनी संसार मोबायलाचो नावी गोपाल उंचगी तुका सोय सोय सर्वेस्पराचे नावी ताका सोय उंचगी तुका सोय सोय. बापा खरोच तूं पवित्र तूं सगल्या पवित्रपणाची झर तुज्या पवित्र आत्म्यांक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या सोम्या जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलेच कुशेन कोश्ट मरण सोसूंक वेचे आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समर्पणशी. तेच परीचे वण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वाचलो. ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हळें तुमी समेस्त घेयात आनी हातलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नवे आनी सासणीक कराराचें हें रगत. पातकाचें बोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. भावार्थाचो गुटपर गोठुया. तुझ्या कुर्सा आनी पुनर्जीवनपणा वरवीं तुवें आमकां सोडयली सोम्या संवसाराच्या सोडवणदारा आमची सोडवण कर. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुनर्जीवनपणाचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी हो जिविताचो उंडो आनी सोडवणेची काल्स तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केलें देखून आमी तुका दिन वाचता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शेवतले आमा समेस्तांक पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आखे प्रितुमेचेर विस्तारलेले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमच्या बागयोन बापा फिलिप नेरी आमच्या गोवळी बापा आनी सगल्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनर्जीवनपणाचो बरवस धरून मेल्यात त्या सगल्या आमच्या भावा भयणांची काकूत कर. तांकां तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या समेस्तांक तुजें परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आमा समेस्तांची हे भेटेक आयज आजीर जाल्ल्या सगल्या तुज्या भुरग्यांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती बागयोन जुजे बागयोन धर्मदुतां बागयोन जुजे वाज आनी बागयोन फ्रांसीस शावियर आनी सर्व काळी तुका मानवल्यात त्या सगल्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी मोहिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं त्याच जेजू सांगाता त्याच जेजू ताई पवित्र आत्मेच्या एकपणान सर पदवीदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सासणाच्या सासणाक. वचप आनी येवप आमच्या जिविताच्यो दोन घडयो. वचप जावपाक जाय पयस वेता तेन्ना आमी देंवचारां कडलीं देंवचाराच्या ताळण्या कडलीं पयस वचुया. येवप आसा तेन्ना आमी परतून परतून देवाशी येवया आनी हेंच करूंक आमकां बळ दी म्हूण जेजून शिकयल्लें प्रार्थन बापाक उबारुया. आमच्या बापा सर्गीच्या तुजें नांव पवित्र जावं.
शरास आमकां कशी स्वर्गार जाता तशी संवसारांत जा. आमचो दिसपट्टो गिरास आसा आमकां दी आनी आमी आमचे चुकल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बगोस आनी आमकां काडणे पडूंक नाका वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परासूर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या सोडवणारा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बरभाशेन वत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हळें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या बाबाटाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे खुशी प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एकवटान सांबाळ. जो जियेताय आनी राजवट चलयताय सासनाच्या सासनाक. सोम्याची शांती सदां काल तुमचे सवे आसूं. एकामेकाक मोगान शांती दिवया. देवाची शिले संसाराचे पाप काढतले आमचे काकूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढतले आमची काकूत कर. देवाचे शिले संसाराचे पाप काढतले आमकां शांती दी. ही देवाची शेळी संवसाराचे पाप काडटा ती. शेळीच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी. म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावना तुमच्या कातरान म्हाका बळाकी मेळटली. आत्मीक कुमया खातीर मागणे. मोगाळा जेजू तूं भोव पवित्र संस्कारान हाजीर आसाय म्हूण हांव सत मानता. सगळ्या वस्तूंत हांव तुजो मोग करता आनी हांव तुका म्हज्या आत्म्यान घेवन आशेता. हे घडयेक तुका हांव संस्कारांत घेवन शकना म्हणटच आत्मीक वाटेन तरी म्हज्या काळजांनी तूं म्हज्या काळजांत आसा म्हूण समजू. हांव तुका वेंगयता आनी आख्खीच तुका एकवटा. तुजे कडसून केदींच वेगळी जावं म्हाका दिवं नाका. आमेन.
प्रार्थुया. सर्वेस्परा आमच्या मोगाळ बापा, तुझ्या संस्कारान आमी वांटो घेतला, ताचे वरवीं तुजो बळवंत मोग आमच्या काळजांनी रोंबो आनी आमच्या प्रितीमोगाच्या कोरण्यांनी तो ओदीक ओदीक रुजू जावं. हे आमी मागता क्रिस्ता आमच्या सोमया वरवीं. आमेन. भाव भयणीनो, कालच्या दिसाक फ्रांसिस्को गामा हो आमचो भाव सोंपून गेला दाबोलेचो. आयज सांजे 3 वाजता ताचो इंतेर जातलो. घोरावे पासत आमी मागुया आनी सोंपून गेल्ल्या भावाक स्वर्गीचें सूख फावो जावंक मागुया. उगडास करता फाल्यांच्या दिसाक दुसऱ्या मिसा उपरांत दोनूय कॉन्फ्रारीच्या वांगड्यांक जमात जातली. सगळ्या वांगड्यांनी चुकय नासतना हे फाल्यांचे जमातीक वांटो घेवचो. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. सूर पदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आशिर्वाद घालूं. वचून याद जेजूचे शांतीन आनी मोगान तुमकां धाडटा. देवाचे वदुखार फिरगोस गवडीक सोबी पासत मागणी. स्वर्गीच्या बापा, तुवें मोगान आमकां रोचल्यान, तुज्या पुता जेजून मोगान आमकां सोडयल्यान, तशेंच पवित्र आत्म्यान मोगान आमकां बावतिजमा दिसा मागल्यान. तुजो मोग चाखूंक आनी सगल्यांक वांटूंक आनी तुजो वावर चालू दवरूंक ह्या गवळीक वर्सान आनी आमच्या 2 प्रांतांत सगल्या फिरगोजांनी फिरगोज गवळीक सभेची नवी फुडारी वेंचून काडटल्या. तुवें सुरू केल्लो वावर आमच्या फिरगोजांनी चालू दवरूंक फुडारीपण घेवंक तूंच आमकां आमच्या भावा भयणी वरवीं वेंचून काडटाय. तर सगल्यांक सांगाता घेवन एकचारान सहभागिलीपणान पादविकाराच्या मार्गदर्शनान ल्हानविकायेन जेजूचें मिसांव फुडें व्हरतले फुडारी आमी वेंचून काडूंक आमकां तुजे कृपेन भर. आमी भावार्थ्यांनी खेरीत भाशेन लौकिकांनी आपलें आपोवणें वळखून आमचे फिरगोजेच्या आनी फिरगोज गवळीक सभेच्या वावरान तशेंच ही गवळीक सभा पूर्ण स्थापने तयारेन उमेदीन आनी व्हड मोगान आमी वांटो घेवंक जेजूच्या मिसावांक आयत्या मनान खान मारूंक पवित्र त्रित्वेचो आदार ओगेपणान आमकां मागता. हें सगळें आमी तुजे कडेन मागता. तूं जो सगळे सुवातेर आनी सगळ्या वेळार पुता आनी पवित्र आत्म्याच्या एकपणान वावुरताय सासणाच्या ससना. आमेन. गायन घेऊया I-28 पेज नंबर 133. I-28. सगळे तुझे मोगाचो देव मोक्षिता, सगळ्या तुझ्या वाट्या गुणाचे वखद दिता. सगळे तुझे मोगाचो देव मोक्षिता, सगळ्या तुझ्या वाट्या गुणाचे वखद दिता. आत्म्या म्हज्या काळजांत देवाचे उपकार आठय. आत्म्या म्हज्या काळजांत देवाचे